आज कित्याक कोरोना आनी पिडे ते करतात गिरेस्त मनीस आज कित्याक तांचे विरोध जायत्यो केसीस जावन त्या लॉयरा फाटल्यान कोर्टी फाटल्यान ते धांवतात कारण हांगा दुबल्यांक लुटुल्ल्या वरवीं आनी कितें करतात आणि तुमची काळजां मांसाक कातरच्या पुष्टी पाड्या बरी सरपेन वाडोवन संहाराच्या दिसाक आयती केल्या वळ्या खंयच्याक तुमी तयार करतात तुमकां तुमी संहाराक पुष्टी पाड्याक तयार केल्ल्या बरी तुमकां तुमी तयार केला संहाराक संहाराच्या दिसाक म्हणटा देवाच्या म्हणजे नासाच्या दिसाक तसलो दीस तुका म्हाका आमकां येवचो नाका तसली गत जेजूच्या भक्तांक या देवाच्या भुरग्यांक केदींगच येवचें नाका देखून नीत पाळा आतां फाटी वच हेच्या पयले वाचपाक रुपेन दिवन आमी दुबल्यांक विकती घेतल्या पळया परतून दुबल्यांक आमी विकते घेतल्या आणि वाणाची जोडी दिवन गरीबांक विकती घेतल्या वाणाची जोड दिवन तांकां गरीबांक आमी विकती घेतल्या गोवांचे पोल पर्यंत विकून पळयांनी गोवांचे पोल पर्यंत कितले पोटी तुमकां कळी जाला वय मू तुमी हाडसो च्या पिठो आसली की नासली म्हूण तुमकां कोत्ताय तातूंत कितलो रुकासो मिल्लांतल्या रुकासो पिठो आसा म्हूण तुमकां कळीत आसा जायत्यांक कळीत ना भाव भयणीनो पोल सयत विकून खंय आमी दुडू करतल्या तुमी हाडच्या सामानांत तुमकां कळटा आमी खंयच्या फ्रुटांत आमकां कळटा आमी हाडच्या तरकारीक ती ल्हान पिंपरी येताना देंता कितें इंजेक्शन दितात म्हूण तुमकां कळटा आसा पळोव ना ती व्हिडिओ देखून तो आज ऑर्गॅनिक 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 म्हूण कित्याक तुमी तुमच्या जाग्यार कितें पळय भलायकेक बरें तेंच तयार करा म्हूण कित्याक ऑर्गॅनिक व्हेजिटेबल्स ऑर्गॅनिक फूड म्हणून आमी खंयची मासली तातूंत कितें बरें इंजेक्ट करतात हांवें पळयला व्हिडिओ त्या सुंगटांक ती इंजेक्शन दिवन बरी फुलयतात खंय मागीर आमी फुलता ती सुंगटां खावन भलायकेन न्ही बज्जू बज्जू त्या मासल्याक खंयचें तें फॉर्मालीन घालून ती मासली तातूंत दवरून मॉर्चरींत ह्या खंय पळय मोड्याक यूज करतात ऐकला तुमी फॉर्मालीन म्हळ्यार काय तें म्हणून कुसानांतल्या बरी ताजे विरोध व्हडलो हें जाला चळवळी जाल्या थंय गोंयांत सगळो संवसार गोलमाल भाव भयणीनो आज देवाचें वता तुका आनी म्हाका आमकां तरी एक आमचे दोळे उक्ते करून दी जागृत करा सत्राय करा फटवण पडा नाकात आज भुरग्यांक तुमी आनी दितात कालें कालें म्हणटात तें कालें कुरकुरे खंय आनी कालें कालें लेज म्हणून वय मू लेज मू तातूंत लेज जावन निसड वारें सड आसा पळयल्या तुमी दिसता ह्यो व्हडली पॅकेट वय मू उक्ती केल्यार देखून टुस उक्ती करतना पुस कितले तुमी फटवण पडतात ताज्या बदला आमच्या मालगड्यांनी आमकां शिकोवंक ना हांगी बरें करून कणग्यो मेळ्ळ्या कणग्यो मेळनातल्या पाळां मेळ्ळ्यार उकडून सुखत दवरल्यार एक ल्हानशें पाळ मेळ्ळ्या पुरो सकाळीं तोंडान घाल्या सांज मुसार तें तोंडांत बरें खावंक मुग्धून जाता भिकणां आतां कोणाक रुसना भिकणां सोडा सारखंड पणसाचें सारखंड सारखंड म्हळ्यार तुमकां समजना पणसाची बियो पणस खावन बियो बऱ्यो करून रळणीच्या मातयेंत आमी कितें करताले बऱ्यो करून सुकोवन दवरताले कितें पाड जावं नजो म्हणून भिकणांय तशेंच घरे केल्ल्या उपरांत भिकणां कितें करताले ती रळणीची माती हाडून बरी करून खालोवन तातूंत भिकणांक ती माती सारोवन दवरताले वय मग फ्रिजान दवरनातल्या खंय अप्रूप दुकरा मास मेळटना दुकराची ओब कितें करतले बरें करून ओब काडून पवल्यांत बांदून बरें करून कडो मीठ घालून बरें करून बांदून शिकेरी करणे शिंक्यार शिंकारूंक पळयतलो उडास येना तुमकां उडास खाली हाजो मात आदलो तो उगडास केल्यार म्हणून तो मात उडास तुमकां